बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमच्या सौम्याची ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यासोबत तुमचे सगळे असो. मोगच्या भाव बहिणीनो, सौम्या जेजूच्या जीवनपणाच्या त्या संतोषांत आणि आनंदात आम्ही आसा. सोमी ह्या संवसार येयलो आनी आमची सडवण करच्याक कुर्सांत तो मरण पावलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत उठलो आनी हो जावन आसा आमच्या भावार्थाचो गुरू. आनी तशेंच ती जावन आसा आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जशी जेजू मरण पावलो आनी जिवंत जालो, तशेंच आमच्या मरण आनी जिवंतपणा वरवीं आमी ताच्या जीवनपणांत भागेली जाता. तसो आमचो जावन आसा पर्वस, आमचो भाव नॉर्बर्ट सैदान. त्या संवसाराक आदिवस मागून त्या सोम्याच्या त्या चळवळीच्या वावरांत वांटेली जावन त्या पुनर्जीवनपणाच्या जिवितांत तो भाग घेवंक आमचे फुडें गेलो. ह्या विसाच्या बलिदाना वेळार आमी ताचे पासत मागया. जे कितें ताच्या जिवितांत आडखळ हाडटा जाल्यार सोमी देव ताका बोगसून त्या सासणाचें सूख फावो करून दिवं. तशेंच आमी ताचे लागीं मागया. तो थंयसर बापाच्या समोर थंयसर रूप देवाक पळोवन सकयलो आमचे खातीर विशेष रितीन ताच्या कुटुंबाक जाय आसलेली कुर्बेदेणी तो मागोवन धाडून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते बरें वांटून घेवचे खातीर सगळीं आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमची पातकां वळखून सांगात आमी म्हणुया. हांव पावकी सर्व वेदा देवा आनी तुमकां बाबा प्रेमीनो सगळ्या सांगता मनान चिंतून कोणाक सारता वायट करून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्या. सर पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Praise
क्रिस्तान उर्वे मनुष्यांक नवो जल्म दिवन आमचे क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयता साय आनी पास परबेच्या संभ्रमांत आमासुमेस्तान तुज्या जिवान दीक भरताय असो तुजो मोग तूं आमकां बावतान सागून दिताय या बावता प्रमाणे सोलो आनी तुजे दैवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर सतनायेन सांबाळून आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करू दी तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना याच जेसू देवान मेल्ल्यान तो जिवंत करून उठयला आनी आमी समेस्त या सताच्यो साक्षी धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचता तो पेद्रू इकरासना संगाता उबो रावलो आनी व्हडा ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदे भावानो आनी जेरुसलेमेच्या निवासियानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीट दिया इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतराक कान दिया नाजरेचो जेसू देवान पसंत करून तुमचे मदलो धाडलेलो मनीस हाका रुजवार जावन देवान ताचे मरिफात तुमच्या मुखार केल्ली ती आश्चर्यां विचित्र कार्यां आनी गुणां तुमीच जाणात देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडेवडे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनुभवते करना कुसायलो आनी जिवेशी मारलो पूण देवान ताका मरणाच्या पासांत निवरावन जिवंत उठयला कित्याक मन ताका आपले मुठी भितर दवरूंक सोदचें ना ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदीच हालचो ना ह्या पासून म्हजे काळी संतोषला आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी तोडी बरवशान जियेतली कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सांगचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दादोशी करतलोय भावानो आमच्या पूर्वज बापा दावीद विशयान इतलें हांवें तुमकां व्हड सांगीत तो मौन पावलो आनी ताका निकेतलो ताचो फोन आज पर्यंत आमचे मदें आसा तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राजस्थानार बसतलो म्हूण देवान आपणाक परमनार केल्ली बसवली तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळान सांगलो ना आनी ताचे तोडीन कुसाडाय घेतली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केलें ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्याक तो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त त्या सताचो साक्षो अशें देवाच्या उजवाक ताका उर्स उबारतेस बसयलो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात देवाचें उतर हें Samar tu mata
माझे वापरणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ त्यावेळी सुनेच्या दूतानं सांगितलें ऐकून त्यो स्त्रियो अर्ध्य बियान अर्ध्या संतोषान मेळटली समज जावन शिसांक खबर दिवंक धांवी धांवी गेले तेन्ना एका चण्याची जो तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो तितल्यान त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून ताणें ताका नमस्कार केलो चड जितून ताका सांगलें घे नाकात वचा आनी म्हज्या भावाक गलिलयाक वचोंक सांगा थंय ते म्हाका भेटले स्त्रियो गेल्ल्यो पाऱ्या घरा मदले थोडे शहराक गेले आनी घडिल्ल्यो चड संख्येन प्रधान याजकांक तांणी कळयले चड प्रधान याजक वचून मकबऱ्याक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी सांगात मेळोन एक मतलब केलो शिपायांक ताणें बरो दोडो सवयलो आनी तांचे कडल्यान हे परे सांगयलें रातची आमी न्हिदोन आशिल्ल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोदयां व्हरून गेलें आनी ताका भेट दिवन ते म्हणाले आनी ही खबर अधिपतीच्या कानांत पडत जाल्यार ताका आमी समजयता आनी तुमची बदलती पळयता शिपायांनी दोडो घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें अशें ही खाणी दुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यंत ते बरेच चालू आसा देवाचे उतर सगळ्यांनी उभी रावली पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पुनर्जीवनपणाच्या वर्षांत पवित्र सभेच्या संध्याक बाबा तसोच वाडयो अन्नाची दिनांत नाश करून तांकां तुजी उत्पादन मागता जावा बापा आमचे आज आमी आमच्या अंतरतल्या बाबा सौ म्हयन्या सौ उदास संरक्षणा ताका तूं ससनाचो विशय आनी सगळींची महिमा दी म्हणटा आमच्या बाबाच्या मरणावरवी दुखी असती जाल्यार कुटुंबाक पुनर्जीवन क्रिस्ताच्या कृपेन बुजवण मेळो म्हणून मागता मरणाचे तणेर आसलेल्या बऱ्या मरणाची उत्पा मेळो म्हणून मागता उतरकाये आनी पिढेवरवी कश्टांच्या आमच्या बाबा भयणी तूं ससणीकाय आनी सर्वस्काय दी म्हणून आमी मागता मोगला जेजू तुवेंच म्हळाय हांव जावन जीवन जीवनपण जीवनपणान तावन तूं उठलोय आनी आमच्या भावार्थाची बुन्याद तूं जाल्ली तर ह्या भरवशान आमी तुजे उजितोवरल्यान ती मागणी दयेन आयकून घे विशेष रितीन आमच्या भावाक सर्गीचेर सूख लाभय आनी आमचे दिसा दिसाचें हें संवसारी पळोवन चडन चड आमी त्या सर्गीच्या जिविताचेर नदर दवरून जियोंक जाय अशी कृपा आनी घटाय तूं आमकां फावो कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Hare
सर्वेस्परांच्या देवा पवित्र स्नानान तुझी भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हणून वळखून आनी मोगान ता सारूंक आमी पावल्या अशें आमचें जिवीत सारकें नवेंच जालां तर ह्या देण्या खातीर तुका दिन वाचून आमी हें बलिदान ओपून दिता तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापाक तुज्या सस्नाच्या सुखांत भोगूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कळसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व कार्यांत तुका वाकणून फावो तो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या तपासान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली तोच तो लोक निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सगळींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार ज्या पवित्रत्म्याक धाडून केल्लेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेंत स्मरण सुसुपेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तूं आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समत तुमची ते स्वरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांते बी घेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराची ही रगत पातकांचे मोक्षण मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारोवलें हे म्हज्या उगडासा करात Power to support Gargatuya. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून
आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिवंक आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमी सुमेस्तान पवित्र वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्या पितरांच्या विसरलेल्या तुझ्या पवित्र असतात जी आमच्या बघ्यान बापा पिता पावलाच्या गोडी बापा आणि सगळ्या जाती वर्ग बरोबर तुका सर्वेश्वरा तुझ्यासारखा नाबर तुझे कर ताका या संसारातलो तुवें आपणलाय जसो पळयता स्नानावर येवन तुजो बरोबर कोणेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जाता. पुनर्जीवनपणाचो बोरगोसो दवरून मेल्यांक ह्या आमच्या भावा भयणीची कापड कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या सुमेस्तांक तुजें पद झडीत मुखार मांडपडून फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां तुगे देवाचे माये संगती भगवंत जुजे दिसोपती भगवंत धर्मुक्त आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तुझ्या संगता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. यास जेजू वरवीं यास जेजू संगता यास जेजू तरी पवित्रत्वेच्या एकमना सर्व वेदार बापा सर्वंदनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात करून आनी इश्टैले प्रार्थन आमी दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सहज कायम घाली. सर्गींचे बाद आनी आमच्या सर्वंदराचे क्रिस्ताचे येणे बरो शनात्रेक आमकां तुजे उदार कामतीन सर्व कांते सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्त हातून तुज्या धर्मदूतांक मुळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करले आमची बाबत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करले आमची बाबत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळ्यात ती आमी सुमेस्त सुभागी. पाणसंको 147. Jesus,
पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरल्यान आनी सासणाचे चडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घाल्यान ह्या मार्गार चड तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावन तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बराबर ससनाच्या पास्काच्या उतरामत्या संतोषाक आमी पावूं क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सर्वोद्वेगार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया एक हप्त्या आधी आमचा भाऊ नरबाट सल्डाना देवाच्या आधीन गेला. जेजू मेलो, जेजू पुनर्जीवन झालो. होय, त्याच वार्तान आमचो भाऊ ताजे जेजूचे पुनर्जीवन पण रूप बगच्याक सरगार आसा म्हणून आमी पाती येता. तरी संवसारी जिवितांत जियेतना अवचित मरणा वळख जावन ताच्या नेणारपणान कितेंय ताणें पातकां केली जाल्यार ताची पातकांची कथा धुवन काडून ताका तुज्या राजांत महिमेन भक्तेम ताका फावो कर म्हणून आमी कलतेपणी मागया. ताच्या आत्म्याच्या शांती मेळच्या खातीर एक आमच्या बापा 3 नामान मरी आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दादल्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमान मरे कुटुंब तुझे समता स्वयं तू सुदेव भगवती मर्यादा वाची माये अमा अभ्यांका करुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरे कुटुंब तुझे समता स्त्रिया मिळता तू सुदेव आणि सदैव फळ जुगशिकेंजेसो भगवती मर्यादा वाची माये नमान मरे कुटुंब तुझे समता स्वयं तू सुदेव भगवती मर्यादा वाची माये अमा अभ्यांका करुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वाधीन सुद्धा आमच्या भावाच्या मरणावर बी दुःख झाल्या कुटुंबाक बुजाव आणि मग चाकते आम्ही एक आमच्या बापाना मान मरिये भेटवूया आमच्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आम्ही सांगत माग्या या सिमिस्त्रीन विषय घेताना सर आमच्या भावा बहिणी खातीर शासनिक विषय मिळवून दी म्हणून भाग्या आमच्या कोण वाईट आहे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आधीन सुद्धा सर्वदा बापाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन पडल्या मोगान बाळा देव माता काकू करून सोम्या पाता काकू करून ताशी काकुळीच्या मोगा दर्या काकुळा बहिणी दिलरा दये मोक्षी अज्ञाताच्या परातावा जामी काकुळीच्या मोगा दर्या काकुळा बहिणी दिलरा दये मोक्षी अज्ञाताच्या गोडव्यान मरिये किस्ताडली पवित्र आत्म्यावर विनंती करण्यासाठी नमान मरिये कुटुंबले सुनिकजे संगता सर्गाचरणी सर्गचरणी उल्हास पाव हालेलुया त्याचा का तो पोजले हालेलुया आपले सगळे बरी जीवन झाला हालेलुया मग सौंदर्यावाला किंवा हालेलुया उल्हास पाव हालेलुया त्या सुनी पुरुष जीवन झाला हालेलुया या ये देवा तुझ्या एकल्याच पुत्रा तस्मिया जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणावर
Siadin Sudatan Chulan Sabotan. Siadin Sudatan Chulan Sabotan. Siadin Sudatan Chulan सरल्या बावटच्यातने निरंतर प्रकाश तांचेर पंगोंदी समाधानांती विषय घेऊन आता आज मीस पेटयल्ले आमचे पाद्र्या अजित रॉड्रिगस आणि फादर दिलराज सुपेरा आणि आमचे प्रिन्सिपल तांकां सगळ्यांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आणि मुखेस्त कुटुंबा तर्फेन वेलकम स्वागत म्हणटा. दुसऱ्या स्वातेर हांव स्वागत म्हणटा हांगासर जमलेल्या सर सैऱ्यांक कुटुंबाच्या इश्टमंत्रांक एका सुत्रान स्वागत म्हणटा. आणि आता आमी ह्या कुटुंबाच्याक दुखेस्त कुटुंबाच्या बुजावण पटयतात. फादर अजित रॉड्रिगस. जिवनात आनी आमच्या जिवनात मीस जालें. तो दीस आमी चिंत नासलो असलें घडीत आमच्या जिवनात घडटलें तें घडून गेलें. सबार सवाल आमच्या मतींत आसात. सबार विशयी डॅडा आनी कितें डिस्कस करूंक आशिल्लें. मेडिकल नॉलेजांत आमी दोगांयची पायपोटी आसतली कित्याक म्हळ्यार तो मस्तू ताच्या भलायके विशयी जतन घेतालो. खरी गुणी तो काण घेतालो. केदाळे ताची BP तो मेनटेन करतालो. ताका आसली एकच पिडा BP मात्र आनी ती मेनटेन करतालो. कॅलेस्ट्रॉल तो म्हणटालो म्हणजे हांव फिट आसा म्हाका कॅलेस्ट्रॉल आसलेलें हांव मेनटेन करता म्हणून. आनी अशें आसतना आमचें केदाळे संभाशण ह्या विशयाचेर जातालें आनी तो म्हज्या की 6 जानेवारी तो ताची म्हाका दितालो. पूण आज सगळीं हें डिस्कशन्स थंयच रावलां. आमच्या डॅडीक आज दिवंक आमचे लागीं कितेंच ना. ताणें कोणाय तोंड कितें आशोवंक ना. ताणें म्हणचें एकच आशिल्लें जल्मून येतना एकल्यानच येवचें आनी मरतना एकल्यानच मरचें. बरें आनी वायट आमी सांगता व्हरचें. आनी खंयची जावन आज तशेंच जालां. तो दीस रामाचो आयतार सांजेची आमोरेसाव वेळ तो बरती 8:10 आसली इंडियन टायम. आमोरी सुरू करया म्हणून डॅडान मम्मीन सांगतना डॅडा म्हणालो एक घडी पंप हांव म्हाका चालू करून येता म्हणालो. अशें डॅडी 5 मिनटांच्या त्या वेळाक पंप चालू करून गेलो. मम्मीन तो 5 मिनटाचो वेळ पाड करचो नाका म्हणून सांगून म्हज्या फोनाक 2 दीस जावन ती मेळनासली. त्या देखून तिणें फोन म्हाका केलें आनी ते व्हिडियो कॉल जावन आसलें. डॅडा सांगले बरी 5 मिनटां पंप रन करून फाटी आयलो आनी मम्मी व्हिडियो कॉलार आसली देखून तोय त्या व्हिडियो कॉलान कुडसालो. विशय इतलोच. ह्या एका घडीतान त्या 5 मिनटांनी उलयतना सुरू जाली एका कपड्याची विचित्र कथा. विशय इतलोच. सैरी दनपारां आयिल्ली. मोगान मम्मीक एक कपड हाडून आयिल्ली. मम्मी म्हणाली कुशेन ही खबर गाजय लागली कोणार. मम्मी म्हणाली म्हाका कपड मेळना बट हांव तुका दाखयता म्हणा लागली. मोबायल डॅडीच्या हाताक दिलें. डॅडीन व्हिडियो करून फोकस केलो कपड्याचेर. हांवें म्हळें कपड मस्त बरें आसा. मम्मीन कपड्याची घडी दाखली. डॅडान मम्मीच्या हातान फोन दिलें. मम्मीन एक शब्द उलोवंक सुरू केला की नांगी. मम्मीचो फोकस डॅडा कडच्यान नासलो. विचार लागलो डॅडा कालें जालां. हांवें सांगलें मम्मी कालें जालें. आनी मम्मी म्हणटाली डॅडा कालें जालें म्हणटाना डॅडातून एक वर्ड मात म्हाका आयकतालो तकली गुंथा. आनी त्या मोमेंटार मम्मी एकपटी आंगातली कित्याक म्हळ्यार घरांत ती एकलीच आसली. म्हणा लागली कालें करचें ना लिटा कालें करचें ना लिटा ताका तकली गुंथा म्हणटा. हांवें सांगलें फस्ट ताका बसय इल्ली साकर दी. मम्मीन साकर उदक दोनी हाडलें दिलें. घरांत कोणी नासली ती बी अंकतून आसली आनी त्या वेळार कितें करचें म्हूण कळनासतना वेळार हांवें कॉल केलें फेलिक्स फस्ट कॉल केलें सिंधी आंटीक आनी ताच्या उपरांत नॉर्सना कॉल करतना नॉर्सन एक्चुली मैसूर आशिल्लो. तो पाटी येतालो कुशाल नगराच्या वाटेर आशिल्लो म्हणालो. ताणें तक्षण बुट्टा अंकलाक कॉल केलें.
पुट्टा अंकलातून हांवें सिंथियांटीक कॉल केलें सिंथियांटीन प्रितीक आनी अशें नेक्स्ट आयिल्लो उडास फेलिक्स अंकलाक इमिडिएट फेलिक्स अंकलाक कॉल केलें म्हाका गोप्त आसलें फेलिक्स अंकलाची स्थिती बरी नासली ताची भलायकी पाड आसली आनी त्या वेळार ताका आकान ताची खबर दिवंक नाका आसली पूण म्हाका एक धैर्य आसलें बेड्डार आसले आनी फेलिक्स अंकल खंडी जावन कोणायकी मुणी कॉन्टेक्ट करतलो आनी डाडाक आस्पत्रेक व्हरची वेवस्था जाता तितले वरगी करतलो म्हूण आनी तशेंच तांणी केलें 15 मिनटां भितर लोक जालो प्रत्येक तरान मस्त जाणां आयल्यांत हांगासर फर्स्ट प्रीती मार्टीस आनी सविता आंटी तक्षणा घरा पावली फेलिक्स अंकला सगळ्यांकी फोनाक उडायली सचिन दट्टू मारिया लेन्सी अंकल बुट्टा अंकल चक्कड घरा पावली डॅडी कुपान तांणी कारार घालो ऑजी अंकलान ॲम्ब्युलन्साक सांगलें तुरंत सचिन दट्टूच्या कारार तांणी म्हळें तडव करचो नाका कारार व्हरया म्हणाली आनी सचिन दट्टूच्या कारार तडव करिनासतना ताका व्हेलो मोदें ॲम्ब्युलन्स वाटेर मेळटना डाडाक ॲम्ब्युलन्साक शिफ्ट केलो आनी बेगीनच जाता तितले बेगीन तुंबे हॉस्पिटलाक ताका पावयलो एमर्जन्सी डिपार्टमेंटान फर्स्ट एड आनी CPR दिवन डॅडीक इल्लो स्टेबल केलो आनी तितलें जाता आसतना प्रकाश दट्टू थंयसर आशिल्लो म्हाका आनी नॉर्सनाक हर एक खबर तो दितलो मिनटां खबर दितलो आनी थंयच्यान तो म्हणालो डाडा स्टेबल जाला पल्स आयल्यात हार्ट रेट फाटी आयल्या त्या खातीर डाडाक आमी कांकनाडी हॉस्पिटलाक शिफ्ट करचें प्लॅन आसा म्हणालो हांवें सांगलें जायत करा नॉर्सनांनी सांगलें आनी तांणी शिफ्ट करच्या वेळार परत्या डाडाचें हार्ट रावलें डाडान जिजो ना डाडा ताणें सरेंडर केलो मरणाक ससीक तुजे घेवचो ताच्या काळजान समाप्त करची ससनीक ताणें निर्धार घेतलो काळजान आनी काळीज डाडाचेर रावलें आस्पत्रेंत थंयसर येतना सभासना थंयसर आशिल्लें प्रकाश वास आशिल्लो आयझॅक वास जॉनी दट्टू मागीर थंयसर ऑस्टीन रॉन्सन मस्त जाणां आशिल्लीं डाडाक सांबाळून मम्मीक सांबाळून तशेंच आमच्या मोगाचो जॉना दट्टू हे दाळे आमच्या हर एका कुटुंबाक येदोळ म्हजो मस्त गडितां जालें आनी त्या गडितान बरें जावं दी पाड जावं दी जॉना दट्टू आसतलो सक्कड आसलें पूण आमकां उरोंक जावना डॅडी आमचो खालतो सादो बोळो तुमी जाणा आसत केदाळे हासो अंजाळ तोंड कोणाय कडेन एक लढाई केल्ली आमकां गोत्तू ना स्वताची आनी ताची जिणी 38 वर्सां सरच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तो गोवोरमेंटा खातीर शाच्या गोवोरमेंटा खातीर घडलो आनी कुटुंबाचो पोस्ट केलो हांसून खेळून आसच्या त्या प्रायेर आवयची भलायके खातीर आनी भावा भयणीच्या फुडारा खातीर आपले शिका बर्द्यार सोड जबाबदारेखाने कुटुंबाच्या कान मारलो निमाणे घडये एक तो कुटुंबा खातीर जियेलो 1984 मार्च 14 डॅडी शारजा आबुमूस आयलँडाक पावलो त्या दिसा ताणें ब्लू बॉयलर सूट ताचे युनिफॉर्म तें घालूंक सुरू केल्लें 38 वर्सां तेंच युनिफॉर्म घालें आनी फाटल्या 4 वर्सांनी गांवांत आसतना ताणें तेंच युनिफॉर्म घाल क्रशीचें काम तो करतालो रातीक मात तो लुंगी नासतालो डाडा मस्त काम करनाका हांवें म्हणलें आसा मस्त पटी हांवें नॉर्सनान मम्मी डाडा मस्त काम करनाका आमच्या सांगाता बसून इल्लें सुशेग घे म्हळ्यार तो म्हणटालो ना काम केल्यार मा समाधान बसल्यार विरार जाता म्हणटालो आमी कळपटी म्हणचाले युनिफॉर्म घालनाका डाडा तें बरें दिसना म्हणून जोक केल्यार तो म्हणटालो हे म्हजें युनिफॉर्म हांवें म्हज्या पोटाची बूक हांवें ह्या युनिफॉर्मान थांबयल्या त्या देखून म्हाका कितेंच लज ना युनिफॉर्म घालूंक म्हाका हे युनिफॉर्म घाल्यार जोश दिता आमी लोकां खातीर जियोवचें न्ही पगार आमी आमचे खातीर जियोवचें म्हणटालो टू व्हिलरार तुमी पळयलां जावं पुरो मम्मीच्या फाटल्यानच बसतलो मस्त पटी सांगलें डाडा टू व्हिलर चलय म्हळ्यार ना म्हाका मम्मी फाटल्यान बसूंक समाधान जाता म्हणून मम्मीक गाडी कशी सांबाळून व्हरचें म्हणून इशारे दितालो इनफॅक्ट ताणें म्हाका पयलें टू व्हिलर ताणेंच म्हाका शिकयलें शेजाऱ्यान दिता अपरिमीत मोग कितेंय रांदे आसल्यार तांकां हांकां फ्रेश रांदे दिता म्हणचे आनी दिवची म्हणजातेचो मस्त मोग पेट्यांक बस म्हणून मम्मी करना मास्की करी करना तांकां जेवण दितालो आर्थीक कुमक सबारान करतलो पूण नांव अशें नासलो उजव्या हातान दिल्यार दाव्या हाताक कळून वचो म्हणटालो 1984 तो भायर आसलो आनी त्या वेळार ताणें सबारांक आदार कुमक केल्या आनी तो काळ जावन आसलो सगळ्यांची परिस्थिती आर्थीक परिस्थिती बरी नाशिल्ली पूण ताणें म्हणचें आसलें देवान म्हाका इल्ली आर्थीक परिस्थिती बरी दिल्या देखून मांडून घेतल्या देवाचे आशिर्वाद मेळटाले म्हणटालो ताची दिनाचेरी सिंपल हर एक आज सांजे रामोरी तेच राती न्हिदो येवच्या पयलें परती अर्द घंटो मागणे करून देवाक अर्दां दिवन न्हिदोंक वयचें सकाळीं फुडें बेड्डार बसून अर्द घंटो मागणे करून देवाक परत अर्दां दिवन सुरू करतलो
असलो विशिश्ट व्यक्ती आनी आमच्या मुखार सांगात आनी आमच्या सांगाता ना म्हणलें दूख आमकां जिरोंक जायना तशेंच ताच्यात असली प्रामाणीक जिणी आनी नितीची सादी जिणी जियोंक आमकां खंडीत प्रयत्न केल्यार जावचें ना तरी की आमी ताच्या जिणयाची तिनस पावलांक आनी तिस जिणी जियोंक प्रयत्न करतले म्हणून आमी आज बसतल्या. ह्या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आकांतांत आदार दिल्ल्या आनी बुजयल्ल्या ह्या फिरगतीचे विकार बाब माणादिक बाब फादर फ्रांसीस, प्रिंसिपल बाब फादर जेसन आनी कॉन्वेंटाची धर्मीक पयल्या सिस्टरांक. ल्हानपणांत हांवें आयकल्ली एक सांगणी आसा, सर्गाची वाट शेजाराच्या आंगणांत म्हणून आनी ती सांगणी वरच्या दिसा खंडीत जावन नीज जाल्ली. डॅडी सर्गाराच्या वाटेर त्या तयाराच्या वाटेर आसतना पयलें धांवून आयिल्ली जावन आसात आमची शेजारी, आमची फिरगजकारां, आमचे काथोलीक सभेचे सांदे आनी आमचे इश्टमंत फेलिक्स अंकल, सविता आंटी, प्रितीबाई, सचिन, मारिया, लॅन्सी अंकल, बुट्टा अंकल, वॉझी अंकल हांणी घरांतून आस्पत्रेक व्हरता म्हणून नाना रितीन सहकार दिलो. आस्पत्रेक पावतना प्रकाश वास, आयजक वास, रायन रॉड्रिगस, जॉनी दट्टू आनी मामीचो काजीन हांवें सांगलें बरी जॉना दट्टू आशिल्ले. आज एक विशय सांगता, आमी भुरगीं पयस आसल्यार आमचो जागो डॅडीच्या त्या निमाण्या वखदां तुमी भरती केलो आसता हो आमी तुमचो उपकार केदाळे विसरून सर तुमकां मस्त आनी मस्त धन्यवाद. हांव आनी प्रत्येक तरान उड्डासकान देव बरें करूं म्हणटा आमचे संगी आमच्याच घरच्या मनशां बरी स्ವಂತ आमच्या भावा बरी आमचे संगी रावले दोग व्यक्ती जावन आसात रॉन्सन तोडांबेल आनी ऑस्टीन आल्लेपदे ते नॉर्सनाचे फ्रेंड्स हॉस्पिटलांत हांव दर नाज म्हूण आसत आनी म्हाका आमकां रात दीस आदार दिला तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा गिब्बा बापूक रेश्मा आंटीक आनी रामसनाक तुमी आमच्या सांगाता आशिल्ल्या खातीर डाडाच्या त्या वेळार गिब्बा अंकल प्रत्येक तरान आमगे रावून आमकां सांगात आनी धैर्य दिल्ल्या खातीर. पोरायतारातावन आज म्हणसर आमकां सबार आनी जायत्या रितीन सहकार दिला. खाण जेवण च्या कॉफी बोंडो आनी हेर कितें दिवन सुदारशिल्ल्या विन्सी अंकल, तारा आंटी, हेनरी अंकल, अपोली आंटी, फेलिक्स अंकल, सविता आंटी, एपी आंटी, रिनाबाय, विनिता आंटी, विल्ली अंकल, आश्विन डिसोजा, आयजा डायनाबाय, विना आंटी, रेवीन तुमकां देव बरें करूं काळ जाता. आमच्या घरा आमकां भेट दिवन मागणी केल्ल्या बुजवण दिल्ल्या आमच्या कुटुंबादारांक, फ्रेंड्सांक, शेजाऱ्यांक, वाड्या घरांक, फिरगजकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हाचे सांगात आमकां बुजवण दिल्ल्या नॉर्सनाचे फ्रेंड्स ताच्या BNI इन्फिनिटी मेंबर्सांक आनी क्लायंट्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रायनाचे म्हजे फ्रेंड्स तशेंच मम्मीचे फ्रेंड्स आनी मम्मी काथोलीक सभेचे सांदे तशेंच मम्मीचे पंटवाळा कॅथोलीक क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटीचे मेंबर्स आनी बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. डॅडीच्या अंतीम म्हयन्याचें चित्रीकरण करून यूट्यूबार घालून सर्वांक गांवांत तशें परगांवांत प्रत्येक तरान डॅडीच्या शाजाच्या फ्रेंड्सांक पळोवंक आदार दिल्या पिटर जेरी अंकल तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आजय ते हांगासर आयल्यात आनी आजय ते चित्रीकरण आसात करनासात तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा डॅडाचे कजीन भाव जावन आसचे फादर अजीत आनी फादर अमित आनी तशेंच तांचे संगी फादर विक्टर आनी फादर दिलराज पोरच्या दिसा मोर्नाचे मीस पेटोवन तांणी डॅडीच्या आत्म्या ससान विशोग मागला आनी फादर अजीत आनी फादर दिलराज आजय ते हांगासर आयल्यात. फादर अमिताक कार्यावळीन ती येवंक जावना तुमकां देव बरें करूं फादर. पोरच्या दिसा डॅडीक बऱ्या गौरवान आनी मनान श्रद्धांजली अर्पिल्ल्या आमच्या कुटुंबाचो सांदो जावन आसता मानवदाटो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव जगण्यान कोणाचें नांव सोडलां जाल्यार हांव नातली हांगा म्हाका गोत्तालीं नांवां पुरो हांवें सांगलां जर तर कोणाचें नांव सोडलां जाल्यार म्हळ्यार काळी जाता हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. खंडीत जावन डॅडीक थंयसर तुमकां मागून तो ताची विस्तार आशिर्वादान धाडटलो आनी आमच्या मागण्यान तुमचो केदाळे आमी उड्डास दवरतले हांव देव बरें करूं. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणल्या तुका देव बरें सबार संगतींक आमी तयाराय करता. सबार संगती आमकां कळीत आसतात मुखार कितें घडोवंक आसा म्हूण आनी थोड्यो संगती नोलिकान सांगिल्ले बरी मरण सोरा बरी येता खंयच्या वेळार ते येता म्हूण आमी नेना. तशेंच घडलें आमच्या भावा नॉर्बर्ट सल्डाना. जायतीं वर्सां थंयसर गल्फांत ताणें काम केली. कुटुंबा पासत आपलो गाम ताणें वारयलो आनी निमाणें ताणें चिंतलें की पुरो आतां घडुल्लें
आतां भुरगीं व्हड जाल्यांत इल्लो तेंप कुटुंबा सांगता करसी म्हूण सगळें सोडून तो गांवाक आयिल्लो जाल्यारय ताच्या भलायकेची जायती जबाबदारी तो घेवन तो तेंची येवन आशिल्लो आनी कित्याक अशें घडलें आमी नेणा कित्याक खंयच्या धाकटेरांनी ह्या वेळार कोणायकी आडावंक जायना ती वेळ घडी येता आसतना आमी सगळ्यांनी ताका मान बागावंक जाय आनी आमचो आत्मो देवाच्या हातांत आमी ओपसून दिवंक जाय आनी तेंच त्या रामाच्या आयतारा दिसा आमच्या अंकलान तें केल्लें आसा आनी ह्या वेळार ताचो जागो थंयसर रितो पडिल्लो आसा आनी ह्या अचानक घडिल्ले वरवीं कुटुंबादारांकी जायतें दूख ते भोगता तांकां हो वेगळा आसार सोसूंक इल्लें कश्ट मारता जायतीं आमी विचारूंक पुरो कित्याक अशें घडलें कशें जालें ताणें भलायकेची परवा करूंक ना लेगी आमी ताका जाप दिवंक शकना कित्याक देव आमकां आपयता आसतना आमी त्या वेळार सट्ट करून उठून वचूंक आसा आनी तेंच ताणें केल्लें आसा पूण ह्या वेळार आमी देवाक दिन वाचूंक फावो कित्याक ताका ह्या संवसारांत हें जिवीत ताणें दिलें म्हूण त्या कुटुंबांत जियेवन तो मोग वांटून तो जियेलो देवाचो अनुभव ताणें केल्लो आपल्या कुटुंबाक आपल्या शेजारा आपल्या मोगाच्यांक तो वांटून तो जियेलो आनी अशें आपलें जिवीत एक कुटुंबांत एक पती जावन भुरग्यांचो बापूय जावन भाव जावन बरो शेजारी जावन एक खोली आपणाच्या सांगाता बरो जियेवन जायत्यांच्या जिवितांत एक प्रभाव घालून तो जियेलो देखून आज आमी ताका अर्गां दिवंक फावो कित्याक देवानच ताका हें भाग फावो केल्लें आसा आनी तेंच आमी सांगूंक पुरो ताचो आत्मो ताणें देवाच्या हातांत ओपून दिला आनी थंयसर पावन आज तो ह्या ताच्या कुटुंबाचेर आमचो मेस्तांचेर दिश्ट घालून आमचे पासून तो देवा लागीं मागता तर देवान ताका दिल्लें जिवीत देवाच्या हातांत ताणें ओपून दिलां आमी ह्या संवसारी पयनार आमी आसा आमची वेळ घडी केदाळ येतली म्हूण आमी नेणाव पूण असलो मिस्तेर आमी नियाळतना खंडीत आमी आमच्या त्या घडयेक पासून आमी तयाराय करूंक आसा तोच देव आमकांय ती कृपा आनी एक भाग्यवंत मोर्न फावो करून दी म्हूण आमी मागया त्या वेळार ताच्या आत्म्याक शांती आमी मागया तशेंच ह्या वेळार हांव ताच्या कुटुंबाक ती बुजावण फाटयता कित्याक आमच्या उतरांनी ती आमी फाटोवंक शकना पूण सोम्याचो आदार ह्या कुटुंबाचेर आमी मागता तर आतां सगळीं आमी उबी रावन ताच्या आत्म्या पासून आमच्या बापा नमान बरी मैम बाबा आमी मागया आमच्या बापा श्रीच्या तुझे नाव पवित्र जावं वाचण्याचे बलिदान आमी तुका भेटयला आनी ताचे पासून आमी मागला ताच्या पोंडाची भेट कर ताका सस्नाचो विशेव आमी मागल्लो आसा आनी ह्या वेळार आमा समेस्तांक तयार केल्ल्या त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता ह्याच जेवणान तशेंच मिसाच्या बलिदानान तुवें ताका घट केल्लोय आनी ताचें हें संवसारी जिवीत जियोवंक तुवें ताका फावो केल्लोय तर तेंच मिसाचें बलिदान आमकां आमच्या जिविताक घटाय दिवली
तशेंच आमी आतां सेवक वेता तेंचे वाण आमच्या कुडीक ते आदार दिवं आनी हें जेवण तयार केल्ल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी अशें आमी आमचें जिवीत तुज्या कुशीर प्रकारे जियेवंक तूं आमकां फावो कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पवित्र तुमचे आनी आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं दिता सर्वे